आमी बी बरी हाय आनी चोय आतां जाली नावन बी रेडी आतां तेस बी जालो आनी आमी हाय आनी चोय हाय बसोन आयज आनी कुकिंगाक काय शूट केलो ना आतां सोमतें पोर येतलो नाजाल्यार फाल्यां ओ इवनींग येतलो मुगे ब्लॉग ओके तुमी मुगेले म्हणजे बेल आयकॉन प्रेस कोराय तुमकां नोटिफिकेशन येतले मुगेले व्हिडिओ येतले प्लीज मुगे चोय शेअर कोराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कोडे आनी सांगा तुमकां कितको व्हिडिओ जाय केसो रेसिपीज दाखोवपा जाय म्हाका सांगल्या जाल्यार ओके कमेंटा सांगाय म्हाका ओके एक पाटी टायम मेळना त्या दोन हांव शूट कोना कुकिंगाचे मातशें लेस बी जाताय आनी सोदां कितें दाखयता काय तेंच जाता आनी हूंय भायर चोलल्यांतल्यान सीजन स्टार्ट 40 days कितें कितें अशें करून रांदूकूय हांव वचना सगळें वेजिटेबल फीश जालें इतलेंच तेका लागोन आनी बाबागे एग्जाम्सूय आहाय तेका लागोन बिजी उरताय आनी तेंक हॉलिडेजूय आहाय मोदें ब्रेक आसोता मागीर सोमते 21st एग्जामाक स्टडीज चलताय तेंगेल्यो स्टडी घेवपा पडटाय न्हू तेका लागोन अशें उरता आनी व्हडलेशें कांय ना आयज कितें शॉपिंग कोलतें थोडेशें शॉपिंग केलां सुपर मार्केटान गेलीं सो तें फाल्यां म्हगे स्पेशल डे सो हाल कितें कोत्तें हांव शूट कोत्तोलें चोयता म्हणल्यार रांदतलें तें वेज आसतलें हें बी आसपाना बीफ पोर्क तेसो कांय ना फकत वेज ओके आनी दॅट्स इट हांव सद्या पयलीं मिसा वचपा जाय म्हाका 6:30 मिसा वयतलें हांव आनी शॅनॉन आहा शॅनॉन हाल होली न्हू सगल्या हिंदू भाव भयणां हॅपी होली ओके आनी हाल मुगे स्पेशल डे हालें मागीर कोटो तुमकां ब्लॉगान मुगेलें कितें तें ओके आनी हांव मागीर मेळटा बाय तेच थोडेशें शॉपिंग घेवन येयलें ऑस्करा गेसा तांदूळ तेल आनी शेणोन हांवें पॅरागन स्लिपर्स हाडले आनी एक वी माळांनी सॉफ्ट ड्रिंक पिवपा जालें थोडें आयचें शॉपिंग हाय टू फॅमिली केश हाय बरी हाय न्हू हेंचो आतां मिसा सोन येयलें आनी ब्रेकफास्ट कोत्ताय हाचो शेणोन आहा ओके आतां हो व्लॉग कंटिन्यू आयचे दिसाचो ओके आतां दाखयता ब्रेकफास्ट आमचे ब्रेकफास्ट आमी ब्रेकफास्ट हाडला भाजी थोडो शिरा आनी ब्रेड आनी जे च्या आतां आमी च्या पिताय आनी मागीर मेळटा तुमकां पिताय च्या हांव न्हू आतां आनियन काट कोता पुलाव कोता ग्रीन पीस घाता न्ही रायस न्हू फुगोवन दवरलें सो रायस गेला हेरिटेज हें फोण भाजयता आनी मागीर उदक घातलें सेम मेजरमेंट सो सेम मेजरमेंटाचे हांव 2 घातले ओके 2 उदो हेसोले तुगे रायस कितू आहा तें चोयन घालपाचें चोय अशें करून 2 पाट घाता उदक घाता आतां एक बॉयल येयल म्हणटोरी हितू हांव रायस घातलें आनी मॅगी हेचो 6 मॅगी घाता चोय आतां एक बॉयल येता मॅगी घाता आनी रायस घातलें हांव रायस घाता बॉयल येयल म्हणटरी रायस सोपा येता हांव ते हें घातलें ग्रीन पीस पूण कावर केलें आनी हाचो शेणोन माजा पिता तोंड लायन पिथी पुलाव जाल म्हणटरी मातशें भायर सोताय येताय ओके केक काडपा वयताय ग्रीन पीस घायले आनी बरें मिक्स कोत्ता आनी पोतून कावर करून स्लो फ्लेमीचेर दवरता आतां पोतून दवरला कावर करून स्लो फ्लेमीचेर दवरला वयर फातर दवरता हांव
अशें करून कोता पुलाव पयलीं पोंदा ताल्ले बी दोताली न्हू अजून दोताले बट मागीर ताल ना ती सद्या तेशें कोता स्लो फ्लेमींचे थंय जालो मागीर पुलाव ओके फ्लेम ऑफ कोता आनी वयता बंद कोता सो हिंगा येयली न्ही केक हांव ती केक सोदी ती मेळना म्हाका सो आतां वयताय कार्मेल कॉलेज कोड्या हाय आतां येयलें बसलें ते शॉपाचेर मातशें गेलीं आनी मागीर फार्मासींतसून येयलें केसो वत आनी गोरमी सायबा आनी पुलाव केला वेज फ्रायडे न्हू तेका लागून आनी कांय केलो ना सिंपल आतां हाय बसान आनी शेनो चोयता आशा तेंगे व्लॉग चोयता शेनोन आनी सायन्स आहा म्हणटा तो ट्युशना वचपाचो जालें आनी चोयता मागीर रातीको ते कितें कोत्तोलें खावपाक मागीर ते शॅर कोत्तोलें नेक्स्ट ब्लॉगान ओके मागीर मेळटा बाय चोय पुलाव आनी पिकल गेला लिंब्यांचें आनी तोरांचें मामीन केलो तें सो तें गेलां चोय शेनोन गेलें तोरांचें जालें आयज सारकें सिंपल फ्रायडे म्हणून जय पायलें सगलीं लेरी साचो येना देखो वयर हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे टू यू हॅपी बर्थडे डियर लेरीना हॅपी बर्थडे टू यू लीट सेला बद्या जाप कर रे हाय म्हण हालांका दाखली केक पेस्ट्री birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear potato. Happy birthday